सो आज डे फ्री आहा आनी हांवें म्हळें की दोनी बायक धुयता. सो ही धुयता आनी ही धुयता कित्याक न्हू हिंगा आख्ख्या शिमिटा काम चलता आनी थंय कितू धाडटा तिथंय बायक दोनी मुगली बी तितली आहा म्हळ्यार हे पेंटाचे तोरी तितू कोण म्हळ्यार हिंग फ्रंट बी थंय मातशें दिसता. सो ही धुयतलो आनी ही बीन आनी मागीर तेच हाडला एक बारीकसो रावंड मारता. सो लेट्स स्टार्ट. Hey guys, welcome back to another fresh video. The time right now is 7 o'clock आणि आज फायनली आमगे जी होळ मारलो तेका पेवर्स पडे. म्हाका खबर ना हिंग पेवर तूं म्हणटाय काय कितें म्हणटाय तें. सो हिंग थोडेशें उरले हिंग म्हाका स्वता ते फाल घातले म्हळ्यार हें कोण बरें काम केलें तेमी कित्याक आमगे दोनी जोडो बायक आहाय त्यो भायर सावन आणलेल्यो आनी आज फायनली त्यो रोडार आसलेल्यो आनी आतां वयता की बुकींग हा 7 to 8 आनी 8 to 9 हय 7 to 8 आनी 8 to 9 2 वरां बुकींग हा. सो ग्रावंडाचेर वयता लायट बी कांय ऑन केलें नाय. सो पळय लायट ऑन कोता आनी मागीर तेच्या फाटल्यान मेळटा आनी लायट ऑन 2 3 4 ओके. आनी काल राव कांय दिसती पडना आनी काल सगळी चॅर बी हाडून भितर दवरली कित्याक नाजाल्यार न्हू सूण आहा थंय. सो आनी वॉटर फिल्टरूय ऑन कोता फुलाचो. आतां तूं म्हणटा आसतली की कोण ना जाल्यार फुलां कित्याक वॉटर फिल्टर ऑन कोत काय मू. सो तेच फाटलो रिजन सांगता की एक मिनट पंप ऑन फिल्ट्रेशन ओके. आनी जितलें न्हू उदो मुवींग आसता तितल्या तुगे उदो लेस मेंटेनन्स जाय पडटलें. जोरी तर पंप ऑन मारलो ना सपोज आज हांवें चिंतलें की कोण येना पार्टी ना सो जर तर फूल बंद दवरलो जाल्यार वॉटर क्वॉलिटी डिग्रेड जाता आनी वॉटरा हार्डनस आनी एल्कलायन लेवल सगळी वाडटाय. सो तेका लागून फुलाक कोण आसो नासो पंप ऑनूच दवरपा पडटा. एक्चुअली म्हणटाय की 24 hours पंप ऑन दवरल्यार बरो म्हळ्यार 24 hours ऑन दवरलें जाल्यार बिलूय चड येतलें. सो तेका लागून वॉटर टेस्ट बी कोन्न सगळी टेस्ट कोन्न तेच प्रमाणे आमी पंप ऑन दवरताय. सो आज सद्या पंप ऑन दवरलो आहा आनी थोडी पान पडो आहाय फोकस जायना ओके. सो थोडी पान पडो आहाय ही रोखडो क्लियर कोता हांव आतां आनी तेच्या फाटल्यान ग्रावंडार वयता नाजाल्यार पयलीं ग्रावंडार वयता थिंग कोणा वॉटर बी जाय तें दिता आनी मागीर तेच्या फाटल्यान हिंग फुल्लार वयता. सो लायट ऑन कोन्न तेय येयलो आहाय ते सायडी म्हाका सद्या ते मातशें बसलो आहाय काय शूज काय जाले खबर ना. आनी आज आख्खे दिसभर काम कोन्न चड एक्झॉस्टेड कित्याक आज वर्कलोड जायतो आसलोलो. सो हांव वयता आनी मातशें बसता. सो पयर हेका बोर्ड गेम जाय आसलो पळय थोड्यो गेम हाडून लायलेल्यो हो फ्रेजर येयल्लो. सो तेका अकाउंट सेटल कोता आमी आनी तेगे जाता खूंय कितले 675 जाताय तेगेले आनी तेका हांव चिंतिला हांव दिता 675 कॉयन्स कॅशा बऱ्या पडला डिपॉझीट करूं. सो हांव तेका सगळ्या कॉयन्सूय दिता आल्या थंय 10 रुपया बोर्ड आहा ती. अरे तुगे मामी बँकाक वा कितें जालें तुका तुगे मामी बँकाक वा बँका पैसा अरे कितें अरे वय रे बेसवार कितले अरे पिझ्झा पयशे मामी घेना मागीर पिझ्झा शिता दी निघतोच आमच्या मध्ये एक भुरगो आयल्लो आसा. त्या किंडर जॉय दिले कोणे कोण दिल ते आमकां बरें खबर ना म्हळ्यार खबर ना कसो शॉक तो तेगे आतां तेका हेलिकॉप्टराक आवल मेळ्ळी ते देखून तेका घोडू जाल ना तें कितें रे. अरे तेगे तो मागीर तेका रबर बँड कितें आहा तरी आता म्हाका पण ना आनी तेगे चॉकलेटीचो आहा आतां. सो गेम्स काबार जाल्यो आनी आज व्हॅलेंटायन्स डे 14th. सो आमी डिसायड केलें की आम डिनर वयताय म्हूण. सो हांव फ्रेजरान वयताय फ्रेजर येयलो ऑलरेडी सकयल वयता. सो कार कोल्ड स्टार्ट करपा दवरल्या आनी हिंगसर जाल्यार थंय ग्लास कितें धटी आहा तो
बावगुडास येलो की तेजा लिक्वीड घालना म्हूण सो हांवें म्हळें की मातशें तें पयलीं चेंज कोतो आ केलो केलो So we just reached Kolva and you see the rush that's here. Normally you won't see anyone over here, but today since it's Valentine's Day, I think all the rush is all about. So we'll see. So we'll just check if we have place. So बीफ स्टेक ऑर्डर केले म्हळ्यार ते येवपा रायट टायम आहा तेका लागून आमी तेज्या पयलीं म्हळ्यार की फ्रेंच फ्रायज ऑर्डर करतले आनी ड्रिंक्स येयले आमगे ऑलरेडी सो स्टेक्स येवन दी मागीर दाखयता कितें ऑर्डर केलें तें गेले ते पाट येयले ते म्हणा ते अमेरिकन स्टेक लायक जालो आमकां सो अमेरिकन स्टेक ऑर्डर केला सो येवन दी सो आ स्टेक इज हियर आनी मुगेली अमेरिकन स्टेक आनी तेगेली फिशलँड स्पेशल सो सनीनूय स्टेकू केल्या आनी मुगे आनी सनीगे सेम सो अटॅक सो वी आर ऑल डन विथ द स्टेक कोणे वेस्ट केलो ना आनी हेंगे सायडी फोटोग्राफी चलता ह्या रोज आतां तेणें काळा मोळान आपणा केंसा लायला सो सगळीं गेली हिंगसो फकत आमी उरलो हाय आमी येयले तो आख्या रेस्टॉरंट फूल आहलोलें आनी त्याची फोटोग्राफी चलत तेंगेली सो हे गायज वी आर होम एंड म्हाका सुद्दां जाय दिसांनी माय एडमीट जाता सो तेज्या पयलींच्यान भायर सरो न्हय आनी ऑलमोस्ट आफ्टर लायक 1-2 मंथ्स जालो आसतले भायर सर जाल्यार डिनराक गेल्ली कित्याक वेलंटायन्स डे आहलोलो आनी बरो ओकेजन आहलोले भायर सरपाक कंपल्सरी ना की वेलंटायन्स डे म्हळ्यार की गर्लफ्रेंड आनी बॉयफ्रेंड भायर येतो म्हूण सो म्हळ्यार की गेम्सूय आसा न्हय सो म्हळ्यार की भायर सरया आनी एन्जॉय केलें स्टेक्स म्हाका फिशलँड असो लायक जाताय सो हांवें म्हळ्यार फिशलँडाकूय या आनी बरे आहलोले स्टेक्स ऑल्दो रश जायत आहलोलो म्हाका सगळें कित्याक तो म्हळ्यार खरें बरें आहलोलें आनी काल तो बेबी गर्ला ब्लॉग्स येयलो आसतलो आनी तेजे जायत जाणांनी कमेंट मारले सो तुम कमेंट मारल्यार ते हितू हॅप्पी जाता ते अशें करून लागले कॉम्पिटिशन लायता आपणे विडियोचे हितू कमेंट येयले तुगे हेजे हितू येयले सो तेगे व्यूज रोखडे तेगे व्यूज अशें करून क्वीक ग्रो जाताय मुगे कितें जाताय मुगे ऑलमोस्ट 24 आवर्सा भितर जे व्यूज ग्रो जाताय तेगे 12-18 आवर्सा भितर जाताय सो ते अशें करून म्हणटा आपणे विडियो बरयता आनी ते एकदम अशें करून एनकरेजमेंटूय दिता आनी थँक्यू तुमकां तेगल्या विडियोचेर कमेंट मारले म्हूण and I think it's going to be that much for today's video. I hope you have liked the video. If you have liked it, please do like, share, comment and subscribe. Till then, see you in the next video. Bye.